बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आयज नोवेनाचो तिसरो दीस. आयचो विशय कुडीचें निर्मळपण सांबाळुया. मारिया माय आमकां जण एकल्याक एक नमुनो निर्मळ जिवीत जिवंक उलो कोत्ता. आसा तूं तयार? आमची जण एकल्याची कूड एक पवित्र मंदीर. आमकां जण एकल्याक आपली सारकीच देवान रचल्यात. एक सादो आमच्या कुडीक आमकां भोव गरजेचो. एक सादो ना जाल्यार आमच्या जिवितान आमकां खूब उणेपण भोगता. बागिवून पावलून तेसलोनिकाराक बरोवन आमकां पवित्र जिवीत जिवंक विनोती कोत्ता. आमची कूड पवित्र जाल्यार आमी पवित्रतायेन जिवीत जियेता वो दुसऱ्याचे कुडीचो फायदो घेता. देखीक आमचे दोळे कान आनी जीब नाका आसलेले पळोवन उलोवन आयकूंक भुरगीं तशींच जाणटी आमी दुसऱ्यांक पातकान घालता. शाणेपणान आमी आमकां जिवीत जिवंक पवित्रतायेन आमची पावलां मारूंक देवाक मानता तसली जिवीत जिवंक आमकां जण एकल्याक मारिया मायचो आदार ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. बागेवून पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सोम्या जेजू लागीं आमकां आसा त्या एकताराचे नांवी
आमी तुमचे लागीं विनोती कोत्ता आनी परातून मागता तें हें देवाक मानून कशें जिवंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यात. तुमी तशी जियेतात खोरी, पूण ओदीक आनी ओदीक सुदारणी जोडात. सोम्या जेजूचे सोत तें आमी तुमकां दिल्यो आज्ञा तुमी तर जाणात. देवाक जाय तें हेंच, तुमी पवित्र जाली. कामचार तुमी पयस कोचचो. देवाची ओळख नासलेल्यांक ओन भावात्या पोरी तुमी कुडीच्यो वंडोवण्यो बागुच्यो न्हय, पूण जोण एकल्यान पवित्रपणान आनी मानसुगेन आपली कूड दोमांक जाणो जावचें. हें वस्तूंनी कोणेच आपल्या पेल्याचो आदार काडूं न्हय आनी ताका वायट करूं न्हय. आमी तुका आदीं कोलीत केला आनी कोंडीत सांगलां तशें असल्या पातकांक सोमी सदांच खास लायतात. देवाक आमकां कामचारी जावंक न्हय, बगोर पवित्र जावंक आपयल्यात. म्हणटच हाची बेपरवा कोत्ता तो मनशाची न्हय, बगोर तुमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची बेपरवा कोत्ता. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आतांच आयकल्या देवाच्या उतराक आपचो जबाब जावन दी. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. सगळीं म्हणुया, बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रितूम मुरगोटून दीप आनी जुवे आसा ते सगळे आनंद बरी जावन प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. सगळीं म्हणुया, जबानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार परवट मेना वरी कोट्टा अंतराल ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची महिमा. जबाब, बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. वायटाची जांकां वीट दिसता तांचो सर्वेस्पर मोग कोत्ता. आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा आनी नॉस्टेल्यांच्या हातांतले तांकां निवारता. जबाब, बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. प्रमाणीक मनशांक एक उजवाड उदेता. बऱ्या काळजाच्या मनशाक संतोष उगवता. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. ताचे पवित्र नांवाची स्तुती करात. जबाब, बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवे संतोष बरी जायात. उद्गार. Soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक मागण्यांनी करूंक जागृत रावात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespor Tomce soveasu. Mateo परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
जेसून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवाऱ्या भाशेन सर्गेचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवाऱ्यांनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मैदानार बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता. ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात. आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशें तेल ना जायत. विकतल्यागेर वचून तुमी तें घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येता म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भुरग्यानो, वाडलोल्यानो, आयज आमकां आंकवार मारयेचेर आमी नियाळ कोत्ताना, नव्यान आमी कोत्ताना, तिचे पुर्बेक आमी तयार जाताना कांय बरो विशय आमकां दिलेलो आहा. कुडीचें निर्मळपण सांबाळुया. कुडीचें निर्मळपण सांबाळुया. आमी निर्मळ आहात काय? आमकां कोणे तरी निर्मळ केलोली आमकां कोणे तरी निर्मळ केलोली करूंक ना. म्हाका जाल्यार केलोलो. निर्मळ करूंक ना, केल्या. तुमकांय केल्या. गुड, व्हेरी गुड. सम विस्पर्स कॅन बी हर्ड फ्रॉम दे. गुड. आमकांय निर्मळ केल्या. हें निर्मळपण कोणें आमकां दिलां? हें निर्मळपण कोणें आमकां दिलां? कोणें आमकां दिलां? देवान आमकां दिलां. तें कोणें सांबाळपाचें? तुजें निर्मळपण कोणें सांबाळपाचें? दर एकल्याचें निर्मळपण दर एकल्यान सांबाळूंक जाय. दर एकल्याचें निर्मळपण दर एकल्यान सांबाळूंक जाय. आनी बावतिस्माच्या दिसा आमकां देवान सगल्या पातकांतलीं धुवन काडून निर्मळ केलोली, प्युअर केलोली. निर्मळपण म्हळ्यार प्युरिटी. आमकां प्युअर केल्ली. आनी आवय बापायन आनी पदन मदनीनी, गॉड फादरान, गॉड मदरान ही जबाबदारी घेतलेली. उपरांत आमी याज्ञिकांनी जबाबदारी घेतलेली. निर्मळपणान हें निर्मळपण सांबाळूंक. भावात जियेतना हें निर्मळपण सांबाळपाची जबाबदारी आवय बापायन, पदन मदनीन, याज्ञिकांनी घेतलेली. आनी जेन्ना तुमी वाडटात, क्रिजमाची जातात, तिरावणीचो संस्कार घेतात, त्या दिसा तावन जण एकलो आपल्या निर्मळपणाची जबाबदारी घेता. आपल्या निर्मळपणाची जबाबदारी घेता. आनी निर्मळपणा विशीं पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा काय? 1 Peter chapter 1 verse 15 अशें म्हणटा, सगळे तुमचे चालीत पवित्र जायात, कित्याक तुमकां आपयल्यात तो पवित्र. तुमचे सगळे चालीत पवित्र जायात, कित्याक तुमकां आपयला तो पवित्र. 1 Thessalonians chapter 4 verse 2 अशें म्हणटा, देवाक जाय तें हेंच, तुमी पवित्र जाल्लीं, कामचार तुमी पयस करचो. देवाक जाय तें हेंच,
तुमी पवित्र जाल्ली कामचार तुमी पयस करचो आनी हाचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता तूं तो तुजें निर्मळपण सांबाळिना जाल्यार जो देव आमकां पवित्र आत्मो दिता ताच्यो आमी बेगडायो करता जो देव आमकां पवित्र आत्म्यान भरता त्या देवाच्यो आमी बेगडायो करता वो बेपरवा करता म्हणटच मोगाचे इश्टानो आमचें निर्मळपण सांबाळूंक आनी जियोंक आमकां जबाबदारी आहा आमकां जबाबदारी आहा आनी ताका लागून मॅथ्यूवाचो चॅप्टर 15 वर्स 19 अशें म्हणटा भायल्यो वस्तू आमकां मेळ्यो करिना पूण भितरल्यान भायर सरता त्यो वस्तू आमकां मेळ्यो करता आनी कसल्यो त्यो वस्तू वायट चिंतप पर्दुवार पजडपण चोरप लोटीक गोवाय दिवप निंदा करप ह्यो वस्तू आमच्यो भितरल्यान भायर येता त्यो आमकां मेळ्यो करता आनी आमचें निर्मळपण पिड्यार करता आनी जेन्ना आमचें निर्मळपण पिड्यार जाता तेन्ना कितें जाता आमी देवा मुखार येवंक आमकां तितली शक्ती आसना कृपा आसना आनी जेन्ना आमची निर्मळपण आमी बसतायता पिड्यार कोत्ता तेन्ना आमच्यांनी जेजू क्रिस्ताक उंड्या रुपान आमच्या काळजांनी शिवंक आमी पुर्ती आसना म्हणटच 24/7 आमी निर्मळपणान जियोंक खूब गरजेचें बो करून आयचो विशय म्हणटा कुडीचें निर्मळपण वय कुडीचें निर्मळपण ही कूड जावन आसा देवाचें देणें आमकां हें देणें देवान आमकां दिलां आनी ह्या देण्या उदेशी देव आपली सुवात आमचे भितर करून जियेता आमचे भितर करून जियेता आनी देव ताका लागून 1 Corinthians chapter 6:19 म्हणटा भाग्योत पावलो म्हणटा तुमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर तुमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जाल्यार आमी मंदीर जाल्यार ह्या मंदिराची आमी निर्मळपण सांबाळूंक गरजेचें तें प्युअर दवरूंक गरजेचें ताची प्युरिटी सांबाळूंक आमी गरजेची आनी ती जर प्युअर ना जाल्यार देव थंयसर आसचो ना कित्याक देव पवित्र आनी देवाक आमी मेळटलीं जाल्यार आमी पवित्र आसूंक जाय ताका लागून कुमसाराचो साक्रामेंत आहा मिसाचे बेड्यांत आमी आमच्या पातकाचे बोगसणे मागता मिसाचोय साक्रामेंत आहा इतली पवित्रताय ह्या संवसारांत आमी तर अंतली जाल्यार परगोतरींत देखून आमी थंयसर वी डू आ प्युरिफिकेशन आनी आमी थंयसर पवित्र जाता निर्मळ जाता आनी मागीर देवाक भेटूंक वेता बिश्टें मेडेसाणीन शुद्धीपणान अशुद्धीपणान आमी देवाक भेटूंक जायना म्हणटच मोगाच्या इश्टानो तुमी घडये जायते फावटी बाजारांत गेले आसतली वय की ना बाजारांत गेल्या आवय बापाय बरोबर तर तुमी गेल्या वाडलोलीं गेल्या जाल्यार म्हाका सांग तुमी बाजार घेतना कितलीं जाणां कुसलेलीं टोमाटां घेवन येता कुसलेलीं टोमाटां कुसलोलो कांदो कितलीं जाणां घेवन येता कोण घेवन येना कुसलेले बटाट कितलीं जाणां घेवन येता कोण घेवन येना हांवूय जायते फावटी बाजारान वता तेन्ना पळयता कितले तुमी सोदता बरो कांदो बरी टोमाटां बरे बटाट थंयसर सोदून तुमी घेवन येता कित्याक आमकां बरें जाय बऱ्यो वस्तू आमकां जाय जाल्यार आमी कसलेल्यो वस्तू आमी पातकान जेवन कशे भाशेन आमी आमचें निर्मळपण कुडीचें निर्मळपण विबाडूंक जाता आमच्यांनी तर कुसलेलीं टोमाटां खावंक जायना आमच्यान तर कुसलेलो कांदो हाडूंक जायना जाल्यार हाव वी कॅन स्टोर सम इम्प्युअर थिंग्स इन आवर हार्ट जंयसर देव जियेता जंयसर देव आपलें आसणें आमकां दाखयता मोगाच्या इश्टानो किरीतपणी देवान आमकां सोपूर्णायेन रचल्या म्हूण भाग्यांत पावलो आमकां उगडास करता सोपूर्णायेन म्हणटाना देवान आमकां सगळे सांदे दिवन रचल्या देवाक दिनवास आनी ह्या सगळ्या सांद्या उद्देशी आमी निर्मळपण जोडूंक गरजेचें जेन्ना कूड म्हणटा तेन्ना थंयसर आमचें मायंड येता मन येता तेन्ना थंयसर आमचें काळीज येता थंयसर आमचीं उतरां येता थंयसर आमच्यो कोरण्यो येता आनी हे भाशेन आमी सोपूर्णायेन देवान आमकां रचल्या आमी आमचें निर्मळपण विबाडूंक जाता
आनी हे भाशेन आमी विभागता. जायते फावटी हे मनांत पयलीं तें सुरू जाता. दुसऱ्याचें वायट चिंतप, दुसऱ्याचें वायट येवजप, दुसऱ्याक वायट नदरेन पळोवप. जेन्ना ह्यो वस्तू आमी कोत्ता तेन्ना आमी आमचेंच कूड बोस्तायता, आमचें निर्मळपण आमी विबाडटा. आमचें जेन्ना अंतस्कण आमी सारकें दवरिना, नाटकायेन जियेता, कुसडेपणान जियेता, दुसऱ्याक आमी वायट शिराप सोडटा, दुसऱ्याचें आमी नांव विबाड कोत्ता, दुसऱ्याक आमी वायट आवडेता, तेन्ना आनीक पावट अंतस्कणांतल्यान आमी आमचें कुडीचें निर्मळपण विबाडटा. कुडीचें निर्मळपण विबाडटा. आमी जेन्ना उतरांनी वायट उतरां आमी उलयता, गाळयो आमी मारता, दुसऱ्याक आमी शिराप घालता, दुसऱ्याचें नांव विबाड कोत्ता, दुसऱ्याक सोकला घालपा सारकीं उतरां आमी उलयता, तेन्नाय आनीक पावट उतरांनी आमचें कुडीचें निर्मळपण आमी ओगडायता, विबाडटा. आनी चवथे सुवातेर कोरन्यांनी आमी जेन्ना वायट कोरन्या आदांता तेन्ना आमी आमचें कुडीचें निर्मळपण विबाडटा. जेन्ना आमी दुसऱ्याच्यो वाटो बंद कोत्ता, दुसऱ्याचें उदक आमी बंद कोत्ता, दुसऱ्याचीं भाटां आमी चोत्ता, दुसऱ्याक आमी नागोयता, दुसऱ्याक आमी आमच्या कोरन्यांनी सोकला उडयता, ताचें जिवीत जोड कोत्ता, तेन्ना आमी आमचें कुडीचें निर्मळपण विबाडटा. आनी जेन्ना आमची कुडीचें निर्मळपण विबाडलेलें आसता तेन्ना देवाची कृपा आमचेर आसना. देवाची कृपा आमचेर आसना ना म्हूण आमी देवा सोरशीं देवाक लागीं आसना पूण पयस आसता. आनी ताका लागून आयज किरीत भाशेन देव आमकां उगडास करता आयच्या विशयांतल्यान कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक. कित्याक देवाक जाय आमच्या काळजांनी ताणें ठिकाण केल्लें. देवाक जाय आमच्या सांगाता तो जियेलोलो, आमच्या सांगाता तो जियेलोलो. आनी ताका लागून आमी निर्मळपण सांबाळूंक तो आमचे कडेन मागता. मोगाच्या इश्टानो, हें निर्मळपण सांबाळटलोय, निर्मळपण जियेतलोय जाल्यार 4 वस्तू गरजेच्यो. 4 वस्तू गरजेच्यो. पयले सुवातेर प्युरिफिकेशन. Purification of our mind, purification of our soul, purification of our heart, purification of our actions. ह्यो जावंक जाय. Be holy as your heavenly Father is holy. जसो तुजो बाप पवित्र तसो तुवें पवित्र जावंक जाय. ही देवाची शिकवण. म्हणटच आमकां प्युअर जावंक देवूच उलो करता. आनी हें प्युरिफिकेशन देवानूच आमकां दिलेल्या, निर्मळपण देवानूच आमकां दिलेल्या, तें आमकां दिसा दिसपोटी सांबाळूंक आमकां उलो करता. आनी आंकवार मारीन तें आपलें निर्मळपण सांबाळलें. जरी पातका बीन तिका जल्माक हाडलेली, जेजूची आवय जावं तिका सत्याय आसली पातक करूंक, तिका जाय ते भाशेन जिवंक तिच्यान जातालें, पूण ना, सदांच देवाचे येवजणेक खालती रावली आनी पातकाक पयस रावन आपलें निर्मळपण तिणें सांबाळलें. आनी ताका लागून आयज तिका आमी मानान म्हणटा ती देवाची आवय. ती देवाची आवय म्हूण तिका आमी मान दिता. म्हणटच फर्स्ट स्टेज तुजें सगळें निर्मळपण तूं उत्पन्न करूंक सोदताय, सांबाळूंक सोदताय, प्युरिफिकेशन. प्युरिफाय. कित्याक जे भाशेन देव पवित्र तुवें पवित्र जावंक जाय. कित्याक आमी देवाची भुरगीं, देवाची रचना. दुसरे सुवातेर इल्युमिनेशन. सोयरानाट येवंक जाय. बी अवेर अबावट योरसेल्फ. तुमी कितलीं जाणां हे सायडींतल्यान भितर सरल्यान, ह्या दारवाट्यान कितलीं जाण भितर सरल्यान? कोण सोरोंक ना? हे सायडीन भितरल्यान? बरें. थिंगा देखावो केल्लो आहा न्हू? कितल्यो वाती आहा थिंगा? कितल्यो वाती आहा? आर्टिफिशियल वात्यो आहा थिंगा उब्यो केलेल्यो आहा. कितल्यो आहा? हां, कोण ती 6 म्हणटा ती? हात काड. हात काड. सुभागी तुमी. 6 वात्यो आहा. कोण कोणाचे पांय धुयता? व्हेरी गूड. दॅट अवेरनस इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. जागृताय आसूंक गरजेची. आनी जेन्ना जागृताय आहा तेन्ना तुजे भितर तूं निर्मळपण सांबाळूंक पावतलोय. कित्याक यू विल बी अवेर ऑफ युअर थॉट्स, यू विल बी अवेर ऑफ युअर वर्ड्स, यू विल बी अवेर ऑफ युअर एक्शन्स. आनी तें जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां सांगता, जागृताय रात,
जागृतायेन रावात, जागृत सांबाळात. आनी जेन्ना जागृतायेन आमी जियेता तेन्ना मोगाच्या इश्टानो जें देवाचें उतर आमी वाचता तें आमकां परतून परतून जागृत दवरतलें. आनी जेन्ना तें आमी जागृत देवाचें उतर आमकां जागृत दवरता तेन्ना तितले पावटी आमी उजवाडाची पावलां आमी मारतले, उजवाडांत आमी जियेतले. आनी जेजू म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो उजवाडान जियेता, काळोखांत न्हय. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो उजवाडान जियेता, काळोखांत न्हय. कित्याक पवित्र पुस्तकांतल्यान तुजें मन देव उजवाडायता, काळीज उजवाडायता. इल्युमिनेशन इज द सेकेंड प्रोसेस. तिसरे सुवातेर कन्वर्शन, कन्वर्शन ऑफ हार्ट, कन्वर्शन ऑफ मायंड, कन्वर्शन ऑफ सोल, कन्वर्शन ऑफ एक्शन. सगळे कनेक्टेड, ते ह्यो वस्तू कनेक्टेड. तुवें हेंच कन्वर्ट करूंक जायना आनी हें हेंच दवरूंक जायना, हें हेंच दवरूंक जायना. ना, हिंगा कन्वर्ट जाता जाल्यार हें कन्वर्ट जावंकूच जाय. ऑटोमॅटिकली कन्वर्शन जाता सगल्यो वस्तू. म्हणटो जो मनशाक उजवाड मेळ्ळा तो मनीस केन्नाच काळोखांत रावचो ना. जो मनीस सोयराणांत येयला तो केन्नाच त्याच कोणांत रावचो ना. तो आपल्या जिवितांत नवसोडणी हाडटलो. मेतानॉया, नवसोडणी. नवसोडणी म्हणटाना आख्खें जिवीत तूं बदलता. यू पूट ऑन अ न्यू एटिट्यूड इन युअर लायफ. नवो स्वभाव, आदलो स्वभाव तूं पयस दवरता. निंदा ना, निंदा ना. निंदा म्हणजे हिपोक्रेसी ना, नो डुप्लिकसी, ओन्ली जेन्युइननेस. ओन्ली जेन्युइननेस वेन देर इज अ थ्रू कन्वर्शन. म्हणटोच तुजें तो निर्मळपण तुका सांबाळूंक जाय, तुजे भितर निर्मळपण उत्पन्न करूंक जाय जे देवान तुका दिलां. जाल्यार तिसरो प्रोसेस कन्वर्शन. आनी चवथे सुवातेर परफेक्शन. परफेक्शन. हे तिनूय वस्तू केले उपरांत तुजे भितर देव गूण वो देवीक गूण तूं जियोंक प्रयत्न करतलो. जी तुका देवाची गोडसाण मेळ्ळ्या तुज्या जिवितांत, देव कोण तो तुका अनुभव मेवला, देव कोण तो ताची तुका वळख मेवला, ताचे कृपेन ताच्या उतराच्या उजवाडान जियोंक तूं प्रयत्न करतलो. आनी हे भाशेन तूं जियेता तेन्ना मोगाच्या भुरग्यानो, मोगाच्या इश्टानो, वाडलेल्यानो आमी निर्मळपण सांबाळूंक आमी पावतले. आनी जेन्ना आमी निर्मळपण सांबाळटले तेन्ना जो देव आमकां पवित्र आत्म्यान भरता ताची आमी आपुरबाय करूंक पावतले. आनी न्हय बेपरवा, न्हय बेपरवा पूण आपुरबाय करूंक पावतले. आनी जेन्ना आमचें निर्मळपण आमी सांबाळटले तेन्ना सदांच देवाच्या आसऱ्या खाला आमी ताचे कृपे आमी आसतले. ताची कृपा आमचेर व्हांवतली, ताची कृपा आमचेर व्हांवतली. म्हणटच हें निर्मळपण देवान आमकां दिलां. निर्मळपण सांबाळपाची जबाबदारी तुजी आनी म्हजी, दर एकल्याची. आनी सांबाळटलोय जाल्यार पयले सुवातेर आमी सांगलां ते भाशेन प्युरिफिकेशन. देवान आमकां पवित्र जावंक आपयल्यान ताचो उगडास करुया. दुसरे सुवातेर इल्युमिनेशन. उजवाडांत येवया, सोयराणांत येवया. सोयराणांत येतलोय जाल्यार पवित्र पुस्तक खूब गरजेचें, कित्याक तो आमकां उजवाडांत हाडटा आपल्या उतरांतल्यान. आनी तिसरे सुवातेर कन्वर्शन, नवसोडणी जावंक गरजेची. आनी चवथे सुवातेर परफेक्शन. देवीक गूण, देवीक जिवीत आमी सांबाळून जियोंक पावतले आनी निर्मळ मनशां आमी जावंक आनी आमी देवाक ते भाशेन आमी मानतले. सगल्यो उबी रावया. हे वेळार सगल्या भावातान बरवशान भरून आमच्यो गरज, आमची मागणी आंकवार मारीचे विणवणीन जेजू मुखार देवी उबारुया. आमच्या बाप साहेबान बिजमांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या निर्मल जिविता वरवीं देवाच्या मोगाचे गोवाय जावंक आनी आपले जिवितांतले पवित्रपण जोडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Salma Bapak, angkat
आमच्या देश कारभार चलयतल्यांनी आपल्या जिवितांत बरे आनी पोरजेचे बरेपणान घडटा कायदे आनी नेम सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आमी हांगा एकठांय जाल्यांक दर एकल्यान आमच्या जिवितांत मारियाची देख घेवंक दर दिसा पवित्रायेन वाडोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक ल्हानूच आसतना बरे देखीन आनी पवित्रायेन वाडोवंक बापा आमचें कुटुंब पवित्र कर म्हूण बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोळेन आयकून घे. बोमोगाळ माई बोमोगाळाचे येसू ह्या सोपुल्ल्या भुरग्यांनी सगल्या भावातान विश्वासान भरून कांय आमच्यो गरजो सोमेस्ताच्या नांवान तुजे मुखार तांणी उबारल्या. ह्या तांच्या मागण्यांक कान दी त्यो आमकां फावो जावचें कर. कितें भाशेन ह्या भुरग्यांचो फुडार तुज्या हातान हांव घालतां. तांकां राख आनी सांबाळ. सगल्या वायटा विघ्नांत तांकां पयस कर. तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या संवसारांत जियेतना तुज्याच पुताच्या तत्वांनी ती वाडोवंक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान ती जियोवंक निर्मळपण सांबाळूंक तांकां आनी आमकांय जे कृपेन बर आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दिनवासनेची मागणे. मोगाला जेजू ह्या वेळार तुज्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला. उंड्या स्वरा रुपान आमचे काळजांत आयला देखून आमी संतोसता. आमकां बरी आवय बापय यादनीक आनी संतोशकारा तुवें फावो केला. तांचे वरवीं आमचें जिवीत सोबीत जावंक पावलां. आमकां मोगान आनी पवित्रतायेन वाडूंक ती बरी वावुरता. ह्या तांचे देण्या पासत तुका दिनवासता. आमेन. स्वर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणाऱ्या जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. निर्मळपणान जिवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळ्यांनी तांकां ताळयो मारच्यो.
सगळ्या भुरग्यांक कार्यक्रमाचे एकदम बरे भशेन सायडीन संगीता बी वाजयतात आनी आमकां उमेद दितात. आनी एक फावट सगळ्यांक तांकां ताळयो मारच्यो. आतां तुमचे मुखार घेवन येतात सांताची दाखवण सेंट पॅट्रीक. आमी तुका रावता. थोड्याच वेळांनी आमी आमचो हो देखावो सुरू करतले. Good evening, everyone. Today's saint is Saint Patrick of Ireland. Saint Patrick is famous for using a shamrock, a kind of a leaf, to explain that the Father, Son, and Holy Spirit are one. He is the patron saint of the Irish people. And ingenious. Today we will have a short insight into the life of Saint Patrick of Ireland. Saint Patrick was born in a well-to-do and religious family, but he did not like to pray. One day, when he was around 16 years old, he was kidnapped and taken to Ireland, where he was made a slave. It is at that time that he truly experienced Jesus. However, one day he escaped after hearing a voice from an angel and came back to his parents' house and decided to dedicate his life to God. He studied and prayed and became a priest and later a bishop. After which he felt that God wanted him to go back to Ireland, so he went and preached the word of God to the pagan people of Ireland. He converted them to Christianity, and till date Ireland has a huge population of Catholics. Saint Patrick of Ireland, pray for us. सांत पॅट्रिका वयर ताणें बरे भशेन आपलें जिवीत दाखयलां. तशें तांकां सगळ्यांनी थाळयो मारच्यो. आतां आमी सांगा सेंट पॅट्रिका सांगाता सगळ्या भुरग्यां वांगडा एक फोटो आमी काडटले. सगळ्या भुरग्यां लागीं मागता मातशें मुखार येवन.